हॅलो मोगाच्यानो तुम्ही कसे आसात? परत्यान तुमकां स्वागत. गेल्ले त्या फावटी आमी देव मोग जावन आसा आनी देव आमचो मोग करता, तुमचो मोग करता म्हणजे अशें पळयलां. आनी त्या वरवीं ताणें हो संवसार रचून आमकां दिला, त्या देखून आमचो मोग करता. त्या देखून हांव आज ह्या विशयांत तुमी उर्बेन आयकल्यात. आज हांव तुमकां देव रचणार जावन आसा म्हणल्या विशयांत थोडी उतरां आयकूंक अपेक्षिता. तुम्ही केन्ना ह्या विशयांत चिंतलां की चिंतल्यार गुंडाय येतावन तुमी ह्या विशयांत आलोचना केल्या की आमी हो पळोवनचे व्हडलें आकाश आनी सूर्य, चंद्र, नखेत्रां, तरातरांचीं नखेत्रां, व्हडलीं धाकटीं नखेत्रां आनी व्हडले व्हडले गुडे, दोंगर, पर्वत आनी दर्यो, न्हंय, सागर हे पळयता आसतना कशें जालें. आनी व्हडले व्हडले रूख, ल्हान रूख, तरातरांचीं फुलां, रंगारंगाचीं फुलां आनी तरातरांची रानदयो आनी खाण, हर एक फळ वस्तू, तरातरांच्यो फळ वस्तू आनी सुकणीं, तरातरांची सुकणीं, ल्हान पावन व्हडलीं सुकणीं, धाकटी सुकणीं, रंगारंगाची सुकणीं आनी मनजात्यो, ल्हान मनजात्यो, व्हडल्यो मनजात्यो, क्रूर मनजात्यो आनी पस्क्यो मनजात्यो हे पळयत आसतना आजाप जाता न्ही की कशें जालें. आनी तेच मात न्ही दर्यांत ल्हान तरान व्हडल्यो व्हडल्यो बसल्यो पळयता, व्हडल्यो व्हडल्यो बसल्यो आनी थंय मनजात्यो सारक्यो असल्यो बसल्यो बी आसात. हें तुमी पळयतना तुमकां आजाप जाता. तुमी हें पळयलां न्ही, हो संवसार पळयतना हें सगळें कशें उब जालें, कोणें केलें, खंय तावन आयलें म्हणल्या विशयान केन्ना तुमी चिंतलां की चिंतल्यार तुमी गुणे येतो ह्या संगती विशयांत केन्ना जाल्यार तुमी गुमान दिलां की आतां तुमकांच तुमी एक फावटी चिंतून पळया हें सगळें कशें जालें. हांव तुमकां कितें सांगता म्हणल्यार हें सगळें सरस्पर जाल्यार देवान हें सगळें रचलें. तें कशें रचलें इत्यादी हांव तुमकां फुडल्या विडियोंत कळयतां. तुमी ह्या विशयांत आनीकी चड मुखल्या मुखार उलयता. हें तुमी लायक करा, शेअर करा आनी हे चॅनल सबस्क्रायब करा. बाय.